सो आज आमी जे आमच्या फोंडा पुलीस स्टेशनाचे आयले रिगार्डिंग पयले एक इशू जाल्लो जो एक मडगांव जे रुमडामो ते एरियेक इशू जाल्लो तो म्हणजे एंटी नॅशनलिस्ट तो म्हणजे एक भुरग्यान जे पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणले ते एक्चुली टोटली रॉंग आसा कित्याक गोंयां अशी एक स्टेट आसा इतलो वर्सां आमचे हिंदू मुस्लीम किंवा कॅथलीक भाव जे एक पिसान म्हणजे एक शांततेत रावले आसा हे जे एंटी नॅशनलिस्ट आयज मुवमेंट गोंयां जाता जाल्यार खंय तरी अगेन्स्ट गोवा किंवा अगेन्स्ट इंडिया हे घडपाक जायना अशें सो आयज आमी पुलीस स्टेशनाचे येयले फोंडा रिगार्डींग आमी ती आयज आमचो तेणे आमी ताका कंप्लेन फायल केल्ली आसा तेजें नांव आसा जो उमरान पठान जो सरपंच आसा रुमडामोळ तेजे आनी तेणे एक मनशान म्हटलेले जेणे ताका विचारलें लोकांनी तेणे तेजें नांव सांगलें तो सेफ उरला तो भुरगो सो आमी कंप्लेन फायल केल्ली आसा डॉक्युमेंट्स दिल्ले आसा जे एज अ प्रूफ म्हणजे पॅन ड्रायव्ह दिल्लो आसा आनी पुलिसान सांगला जो पी आय विजय कुमार आसा तेणी सांगला की आपूण स्ट्रिक्ट हेजे एक्शन घेतले म्हणून सो आतां नेक्स्ट प्रोसेस जेन्ना ते एक्शन घेतात तेका आमी कळटले सो आमी मागला बेगीन बेगीन घेवन एक्शन घेयात आनी काल तशें आमचो विश्वेश नायक अनीश नायक जे आमचे आरजी आमचे म्हापसाय पुलीस स्टेशनार दिल्ले आसा सो हे अशें गोंयांत घडपाक जायना हे टोटली रॉंग आसा सो आमी तेजे टोटली रॉंग आसा अशें समजतात आनी एक्शन कितें घेतलें पळोवया आमी फुडें आमचे मडगांव अजून सद्या दिवना बाकी कडेन पसून दितले अशें आमचे डिसायड जाल्लें आसा आमचे वास्को जावं बाकी कडेन पसून दितले म्हणून अशें डिसायड जाल्लें आसा पळोवया सद्या आमी आयज आमी एज अ फोंडा तालुका जे आरपी आमचे सगळे एक्टीव मेंबर आसा ते आमी आमचे फोंडा आमी दिवपा आयिल्ले आसा पी आय नांव कितें सो रिगार्डींग इतलेंच की खंय तरी हें अशें घडपाक जायना कित्याक सगळ्यांक जेन्ना एक सगळे कडेन वेगवेगळी स्टेशन आसा पुलीस स्टेशन आसा सो सगळे कडेन दिल्या तेंकां ते प्रमाणे जेन्ना प्रूफ पळोवपाक मेळटले तेंकां एक्शन घेवपाक मेळटलें कितें हें तेंचे आमचे मालगांव जे रुमडामो जे एरिया आसा तो एक भुरगो जो एक झोमेटो ते आमचे हे आसता एक डिलिव्हरी बॉय सो थंय तेणी ते पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणले ते कशें कोणी म्हटले ते हांव तुमी सांगले तशें जेन्ना थंयच्या लोकांनी ताका विचारले बाबा तूं अशें कशें म्हणपाक शकता तेणी डायरेक्टली जो सरपंच आसा उमरान पठान जो आतां थंयचो सरपंच तेजें नांव घेतलें तेणें आपल्याक म्हणपाक लायलें म्हणून सो आयज आमी हांगा कंप्लेन दिवपाक येयल्ले फोंडा इंडिया पाकिस्तान मॅच बीन ती फाटलीच आशिल्ले पूण हे अशें ते एंटी नॅशनलिस्ट जे स्लोगन आसा ते गोंया किंवा इंडिया एक्च्युली कोताय ना कित्याक पाकिस्तान आनी इंडियेचे खबर आसा आमी आनी ते आमचे एक म्हणजे फॉरेनर सो अशी स्टेटमेंट ते दिवपाक जायना कित्याक तो क्रायम आसा सो आमी आयज कंप्लेन दिवपाक येयल्ले फोंडा म्हाजें नांव शैलेश नायक आनी एक गजल तुमकां सांगपाक सोदता की आमचें गोंय जें आसा एक पीसफूल एक स्टेट आसा आनी आमी आतां जेन्ना असलो खंयचो मनीस जेन्ना असले स्टेटमेंट दिता पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणून तेन्ना एक आमची जी कम्युनल हार्मनी आसा ती डिस्टर्ब जाता हो उमरान पठान जो मनीस आहा तेजे तुमी सोशल मिडिया पोस्ट पळोवपाक शकता हो सदांच एक प्रोएक्टीव आनी म्हणजे तुका तो तुका प्रोव करपाक आसता सगळ्या लोकांक खंयच्यान ना खंयच्यान तो ऑर्गनायजेशनाक जॉयन आसा तेजे वेरियस कमेंट आसा तो म्हणटा की आपले जे मुस्लीम कम्युनिटी आहा तेंकां आर एस एस फंडींग करता आनी कितें कितें तो म्हणटा सो खंयच्यान ना खंयच्यान आमची जी पीसफूल कम्युनिटी आसा खंय ना खंय आतां असले जेन्ना तो कमेंट करता फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलें की एंटी नॅशनल गोश्टी भरपूर जाता फाटल्या दिसांनी फ्लॅगाची गोश्ट जाली की कोण इंडियन फ्लॅगाच्या वयर पाकिस्तानाचो किंवा एक कसलो तरी रिलिजियस फ्लॅग केल्लो तर सो असल्यो ह्यो ज्यो गोश्टी घडटा तेजेर खंय ना खंय स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय इन ऑर्डर टू आमची जी पीसफूल हार्मनी आसा गोंयची ती मेंटेन जावपा खातीर सो तेज्याच खातीर आमी आज त्या दोनूय भुरग्यांचेर पुलीस स्टेशनार येवन कंप्लेन केल्या की तेंचेर दोगांचेर एक्शन जावची आनी हो जो उरफान उमरान पठान जो आसा तो एक लोक प्रतिनिधी जाल्लो आसा एक थंयचो सरपंच जाल्लो आसा आनी खंयचोय सरपंच जेन्ना असले तरेन एक्ट करता तेन्ना बाकीच्या लोकांनी कितें करचें सगळे लोक एकठांय जावन येवन ताका वोटींग करता आनी ताका आमी निवडून हाडटा आनी जेन्ना आमचो लिडरूच खंयच्या तरी दुसऱ्या मनशाक सांगता किंवा एका खंयच्या भुरग्याक सांगता की बाबा तूं पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणून जाल्यार बाकीच्या लोकांनी खंय कितें करपाचें सो खंय ना खंय तेजे स्ट्रिक्ट एक्शन जावची आनी बेगींतल्या बेगीन ताका अरेस्ट जावचो अशें आमी मागता तुमी होम मिनिस्टराक लॅटर बी केल्लें आसा अजून पर्यंत तरी ना बट वी वील लूक फॉरवर्ड इन्सिडंट जाले दोन दीस एक व्हायरल व्हिडियो सगळ्यांक सर्क्युलेट जाता सध्या की तेणें अशें अशें म्हटलें म्हणून आनी तो व्हिडियो वीथ व्हिडियो एविडन्स आमी इतकं म्हटलें आसा आमी इमिडियट अरेस्ट एक्सेप्ट करता तेंकां म्हणजे ताका जाता तितले बेगीन अरेस्ट जावचें आनी जे कितें आतां पळय आमी मेन्शन ना पळय सी इट इज नॉट ओन्ली आतां फक्त मडगांवचीच प्लेस अशी म्हणून न्हू तेणें पाकिस्तान डेफिनेटली आमची अनदर सो नेक्स्ट टीम आहा ती आमची ऑलरेडी थंय कंप्लेन करतली आतां मडगांवची टीम आमी सगळ्यो टिमी एक्टिवेटेड जावन सगळ्यांक कंप्लेन करता आमी तितून मागलेले आसा की अंडर सेक्शन
124A ऑफ सेक्शन लॉ एंड 153 ऑफ आयपीसी तेजेर एक्शन जावचें. सो हेजेरूच हांव परत एकदां उलोवंक सोदतां. आज आमची गोंय भांगराळे म्हणटा जाल्यार हो सगळो बेगडी बेगड लायल्लो प्रेम चल्लो आसा. आज गोंयान खंयच आमचे सगळे सिस्टमॅटीक कांयच ना. तुमकां सगळ्यांक वाठारांकूच खबर आसा, जे गरीब आसा ते गरीब जायत गेल्ले आसात आनी श्रीमंत आसा ते श्रीमंत जायत गेल्ले आसा. हो देशप्रेम सुद्दां खंयचो बेगडी जाल्लो आसा. हें जावपाक जायना. हो आमचो जो आमचो प्रत्येकाचो जो देशप्रेम आसा तो प्रत्येकाच्या काळजान उरपाक जाय. आनी आमी गोंयकार जावं इंडियन म्हणटा ते वेवस्थीत उरपाक जाय. हेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां.